Page number 206. Bagi ruhut malaysi, ay sami porok korban. Mulot sotoshika sanes bahkan amcikat samurgoda, alleluia, Sivya devatin bahasta, alleluia, amcikat samurgoda, alleluia, Sivya devatin bahasta, alleluia. Mishkolok diri somomi, pakamiti ciemi, Devacha jivan murni, Devasan lasri, amcikat samurgoda, alleluia, Sivya devatin bahasta, alleluia, amcikat samurgoda, alleluia, Sivya devatin bahasta, alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेही सवेही आसो. तुमची सोवे आसो. मारये मायेची देख घेऊन जेजूचे गोवाय जावया. मोगाच्या भावा भयणीनो, 9 दिसांची तयारी केल्या उपरांत आमी शेवटी ह्या उत्सवाक वांटो घेता. 10 उपदेशांचेर आमी नियाल केला. हो नियाल आमी मारयेच्या जिवितांत पळयता. तिची देख घेवन तिच्या पुताक ओळखूंक आनी ताचे गोवाई जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. बोगाळ भाव भयणीनो, उडे खुशालकायेचो दीस आनी आयज ही येदी व्हडली समरमणी आमी ऑनलायन घरा लागीं बसून पळयता. देवाक आमी आर्गां दिवया. पयले सुवातेर ह्या माध्यमा खातीर, जावं ती टीव्ही वो यूट्यूब, ही आज माध्यमां आमकां दिल्यान ताचो आमी बरो उपयोग करूंक. आनी आयचो विशय ही परबे समयार सर्गीच्या आवयची देख घेवन तिच्या पुताचे बरे गोवाय जावया. आनी ते कशें जातलें हांव सुरवातेच्या गितांतल्यान आमी आतांच आयकलां. देवाच्या मोगान ती बोल्ली, पेल्याच्या मोगान वाडली वो लासली. हेंच जिवीत जावन आसा जेजूचे गोवाय जावंक, तिच्या पुताचे गोवाय जावंक. हेंच तेणें ह्या मिसांतल्यान आमकां मागुया. आनी ही आमची मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं. ह्या देवाच्या मोगाच्या उपदेशाचेर आमी साबार फावटी विसर घातला. एकामेकाक आमी किकोंत केल्यात. देवाचेर आमी शीण केला. आमचो बोरवांचो भावार्थ आलोयला. या आनी हेर आमच्या साबार चुकीचें बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो, मोसो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून
वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करो आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. Moima deva und sorgi ani shanti na chaista samsari Sorves pora deva sorgi charaya sorgodveda deva baba Ami tuka namaskar kortam Ami tuka Tujatur mój Boga paso, ami ducha wakanta. Sumia Jesus Christa, Papa Joy Kwiat Buta. Amce magni ai kutne Pita povita mea sanati Eu bamba ce mai mente Jesu Christa Ecloți tu povit Ecloți tu ispus Ecloți tu pormeșmur प्रार्थुया सर्वेश्वर आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक म्हळ्यार आमकां सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवत नित्य आंकवारीचे विनवणेन आमचे परवाशाचे आवयचे विनवणेन ह्या जिविताच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांक संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या स्वामी या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. सिराकाच्या पुस्तका वेले वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सवे आसात. सूद घेतात ताचो सर्वेस्पर सूद घेतलो कित्याक ताच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट करतल्यांक
तुज्या पेल्याक बोगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसोतली. एक मनीस दुसऱ्याक जोडटा जाल्यार ताचें सर्वेस्परा लागीं काकूत कशी मागूंक जायत. आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातकाचे बोगसणे ताच्यान कशें मागूंक जायत. मांस रोगताचो जावन तो राग दवरून रावता तर ताच्या पातकाचे बोगसणे कोण ताका दितलो. निमाणे वस्तूचो उगडास दवर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कोर आनी याज्ञा सांबाळ. याज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याच्या काळजांत राग दवरूं नाका. भोव बोरत्या देवाचे कोराराचो उगडास कोर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोवकार. बागेवन पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या पासत मरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलोली
आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी पुनर्जिवंत जालो तें हेच पासत म्हणजे मेलेल्यांचो आनी जिवांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उद्गार गावया. B4 पयलो श्लोक पेज नंबर 22. Salves porak, soy, salves porak, soy. Salves porak, soy, salves porak, soy. Jesu tuci mutra, alzaco suntos. Jesu tuci mutra, gloriaco uzvat. Jesu tuci mutra, činico vysvát. Salves porak, soy, salves porak, soy. Salves porak, soy, salves porak, soy. Sorveș tuमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसू. जुवामाप्रमाणे येशू ख्रिस्ताचे शुभ बोर्तोमा. Moima tuka somia. गालिलियाच्या गावांत काना गावांत एक लग्न असले आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणे आसले. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूचे आवयन ताका म्हळें तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हळें तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हळें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी नितळ करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हळें दोणां उदकान भरात आनी तांणी ती ओतोसर भरलीं. जेजून तांकां म्हळें तांतलें इल्लें काडून लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें आनी कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक साकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो पूण उदक काडलेलें तें साकर मात जाणा आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपोवन हाडलो आनी ताका म्हळें सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच वळखतो वांटात पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विश्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ बोर्तोमान. Wakani tuka Krista. बोगाळ भाव भयणीनो, आमचो सोंपलोलो पाप साहेब जुआंव पावल दुसरो आपली खबर सांगता. तो 9 वर्सांचो आसलो. इस्कॉलाक गेल्लो सदांचे भाशेन आनी एका दिसा इस्कॉलाक तावन परतून घरा येता जाल्यार बापूय म्हणटा आपलो व्हडल्या व्हडल्यान रडटा. दिमी घालून आपलो बापूय मिलिटरीन काम करपी आनी आयज तो रडटा. केन्नाच पळोवंक ना बापूय हे भाशेन रडटा. तो शिस्तीचो मनीस दिमी घालून आसा आनी रडटा. आनी हांव ल्हान भुरगो 9 वर्सांचो बापायशीन गेलो आनी विचारलें कितें जालां.
आनी बापायन सांगलें म्हणटा रडोनूच दिमी घालूनूच आसा तुजी मामी भायर पडली सोंपली देवान तिका वेली आनी तुका आतां आवय ना मामी ना त्या खातीर हांव रडटा आनी ही उतरां आयकून आपणें म्हणटा आपल्या हातांतलें कितें बूक आसलें तें पुस्तकां थंयच दवरली आनी घरांतली धांव मारली भायर सरलो रस्त्या वयल्यान धांवत रावलो लागींच आमच्या घरा लागीं इगोर एक कॉपेल आसलें तें इगोर्जेंत आपूण थंय गेलो सायबीण मांयची व्हडली मुर्ती आसली थंयसर ते सायबीण मांयचे मुर्ते सकल मुर्तेशीन रावन आपणें दिमी घालून आपुणूय रडोन सायबीण मांयक सांगलें सायबीण मांय देवान आपले आवयक आपणाशी आपोवन व्हेली तिका कित्याक व्हेली तें हांव नकळो आतां ह्या फुडें म्हाका आनीक मामी ना ह्या संवसारांत तूं जावन आसा आतां ह्या फुडें म्हजी मामी हांव तुका आतां मामी म्हणटलो तुजेशी हांव म्हजें भावना हांव कितेंय सांगूंक जाय तें हांव तुका सांगतलो आतां तुवें म्हाका पळोवपाचो तूं म्हजी माय तूं म्हाजी मामी म्हजी मामी संवसारांतली आतां ना आनी अशें आपणें मागणें केलें म्हणटा आनी मातसो पेज आपली तकले वयलो लोक असो जावन रडोन आसतना मागीर घरा आयलो सायबीण मागीर कितें तरी म्हणटा आपणाक इल्ली बुजवण दिली आनी आख्खें जिवीतभर म्हणटा हे सायबीण मांयचो सांगात घेवन आपूण चल्लो आनी सायबीण मांयन आपणाक राखलो सांबाळलो आमी जाणा हांव ताच्या बाप साहेब जाल्या उपरांत 2-3 वर्सांनीच ताचेर कोणें तरी फार पेटयल्लो आनी त्या जखमी जाल्लो तातूंतलो वांटवलो आनी हें सगळें श्रेय तो सायबीण मांयक दिता सर्गीची आवय आपली आवय बराबर रावली आपणाक वाटायलो राखलो आनी हे भाशेन आख्खें जिवीतभर सायबीण मांयचो सांगात घेवन सायबीण मांयचेर आपलो सगळो बरवासो विस्वास दवरून आख्खें जिवीत चाललें 27 वर्सां पवित्र सभा ताणें वडील कसो श्रेश्ठ वडील कसो बरे भाशेन चलयली पाप साहेब कसो जायती बरी शिकवण आमकां दिली गांवां गांवांनी देसां देसांनी भोंवून जायत्यांक ताणें भागिवंत केलें बऱ्या मनशांक पवित्र सभेन आनी हे भाशेन सायबीण मांयचो सांगात घेवन ह्या पाप साहेबान आपली झुटी चलयली हो पाप साहेब सायबीण मांयची खरी भक्ती करून गेलो ही वॉज अ ग्रेट एडमायरर ऑफ द रोजरी त्यार साचो व्हड भक्त तोच न्हय सगळेच पाप साहेब ताणें आमकां 5 मिस्तेर दिले आनीक उजवाडाचे मिस्तेर होच तो सायबीण मांयचो मोग ताणें बोरवांचो चाकलोलो तो ताणें दाखोवन दिलो आमी लादायीन करता हे लादायनीक आनीक 2 टायटलां सायबीण मांयची ताणें विनवण्यो ताणें जोडल्यो ते म्हळ्यार मातेर एक्लेसिये पवित्र सभेचे माये हें नांव ताणें आमच्या लादायनीन घातलें तशेंच आनीक एक नांव आसा लादायनीन आमी म्हणटा फामिलीचे राणये रेजिना फामिलिये ही 2 टायटलां ही 2 नांवां ह्यो 2 उले हे 2 विनवण्यो आनीकूय ताणें आमच्या लादायीन आसा तातूंत वाडयल्यो आनी हे भाशेन आपली सर्गीची आवय थंय मोग हुस्को दाखयलो आनी हे सर्गीच्या आवयन ताका सांडूंक ना मेल्या उपरांतूय रोखडो 7 वर्सां भितर तो सांत जालो भाग्यवंत जालो आयज ताका आमी भाग्यवंत म्हणटा हांव भाग्यवंत जुवांव पावल दुसरो म्हणटा हांव 7 वर्सां भितर आपणाशीन सर्गीच्या आवयन सर्गीचो मुकुट आपणा बराबर आपल्या पुता सांगाता ताका जागो दिलो आख्खें जिवीत बरपात येलो सासणाक आयज तिचो सांगात भोगता बगड बाबळे न्हू हें जावन आसा सर्गीच्या आवयचें वर्तेपण ती आमकां सांडिना आमी घडये तिका सांडीत आमी घडये तिचेर विसर घालीत आमी आनी कोणाशीन वचोन मागणी करीत वा आनी कितें करीत तिका गरज ना म्हणत आमी
पूण ती आमचे खातीर मागता. तूं ताका रेस मान दी वो ना दी, पूण ती आमची तिची दिश्ट आमचेर आसा. आयज आमी सगळीं येदो व्हडलो चिंचोणचो गांव आमी आमच्या आस्कारिणीची दोबाज्यान उमेदीन आमी परब करता. तिका आमची बोरवाशाची माय म्हूण पाचारता. आनी तुमकां सगळ्या चिंचोणकारांक परबी ह्या फेस्ताची पयले सुवातेर आनी दुसरे सुवातेर आतांच्या पाप साहेबान आमच्या आनीक तीन टायटलां आमचे हे लादायनीक आनीक ताणें जोडल्यान. ते म्हळ्यार पयलें टायटल जावन आसा मातेर मिसेरिकॉर्दिये, खाकुतीचे माये. हें एक नांव घालूंक लायलां आमचे लादायनीन. पवित्र सभेचे माये जातोच तें थंय म्हणूंक सांगलां. तशेंच दुसरें टायटल बाबसाहेबान दिलां आमच्या लादायनीक, तें म्हळ्यार मातेर इस्पेई, बोरवाशाचे माये. आमचे आस्कारिणीचें नांव लादायनीन घातलां आतांच्या बाबसाहेबान, बोरवाशाचे माये, मातेर इस्पेई. आनी तिसरें टायटल, तिसरो उलो हे लादायनीन आनीक जोडला आतांच्या बाबसाहेबान फ्रांसिसान, तो म्हळ्यार सोलाचियम मिग्रांसियम, सोलस ऑफ मायग्रंट्स, स्थलांतरांचे शेकाये. हे तीन उले आतांच्या बाबसाहेबान आमकां हे लादायनीन आमचे घालूंक लायल्यात. आमी ती युट्यूबाचेर लातीन भाशेन गायन करून घातलेली आसा, तुमच्यान ती पळोवंक जाता. बोगाळ भाव भयणीनो, सायबीण मांयचें मान चडत आसा, वाडत आसा. कित्याक हे स्वर्गीच्या आवयन आपल्या स्वर्गीच्या बापाची खुशी करून ताचें एक उतर सकला उडयनासतना जियेली. आनी ह्या दिसांनी हे पुर्बेक तयार जावपाक ह्याच देवाच्या मांदामेताचेर सुरवातेच्या उतरांतल्यान आमी आयकलां नियाळ आमी केलो. तो एका दिसान एका शर्मावान नियाळ काबार जायना आनी ताचेर विसर घालपाक तो आमी लादी मांदामेत आमी ते करिना, वो उचारिना, वो ताचेर नियाळ करिना. एका दिसान उचारून ते सदांच आमच्या जिवितांत सायबीण मायन तें केलें. आनी जर आमी हे मांदामेत जर पाळले, ते देवान आमकां दिल्यात जाल्यार ते आमकां बांदून घालपाक, आमकां गुलाम कशें दवरपाक न्हय, पूण आमकां बापा आपणाशीन बरो परत बरे भाशेन पावपाक, आपलें सासणीक सूख भोगपाक तयार केलां ते पुता वरवीं. ह्या खातीर ते आमकां दिल्यात. ह्या मांदामेत आमी पाळले जाल्यार आमकां बेसांवां आसात, आशिर्वाद आसा म्हूण आमकां होच दोनी देव आपल्या तोंडांतल्यान दुसरे सुमूर्तीच्या पुस्तकान 28व्या आवेसोरान आमकां सांगता. ब्लेसिंग्स ऑफ ओबिडियन्स. ओबिडियन्स म्हणजे मांदामेत जर आमी पाळले जाल्यार आशिर्वाद म्हूण सांगला. आनी आशिर्वाद कोणाक? एकल्याक न्हय, संस्थीचे संस्थेक. हे आमी स्वर्गीच्या आवयच्या जिवितान पळयता. सगल्यो पिळगां म्हाका बागी म्हणटल्यो ह्या फुडें सायबीण मांयचीं उतरां. From now on, all people will call me blessed or happy. सायबीण मांयची 2000 वर्सां जालीं, आयज लेगून तिका आमी भागी म्हूण आमी पाचारता. तिच्या मानाक आमी गायनां करता, मिसां भेटयता, नोवेनां करता, तेर्स करता, लादायीन करता. तिची उतरां. कित्याक? देवाचें उतर पाडलें. ही आसा तुजी चाकून, तुजें उतर म्हजे सगळें घडोवन येवं दी. ही ताची भावना जाली. सुरवेकता हो तो आशिर्वाद संस्थीचे संस्थीक. आनी हे मांदामेत मोडटेल्यांक शिराप आसात. तातूंत 28वे ओडींत आवेसोरांत आमकां मेळटात. पूण आयज 15वी ओळ आमकां सांगता, पूण आयज हांव तुमकां दितां त्या सगल्या सर्वेश्वराच्या कायद्यांक पाळो दिनात अशें जाल्यार हें सगलें नोश्ट तुमचेर येतलें. सर्वेश्वर देव तुमच्या शारांचेर आनी शेतांचेर आपलो शिराप घालतलो. ताचो शिराप तुमच्या कोण्या दाण्यांचेर आनी जें जेवण रांदतात ताचेर. तुमच्या भुरग्यां विशीं पिकां आनी हुंडां गोरवां विशीं सुफळाय देंवतली.
तुम्ही करतात तितल्याचेर सर्वेश्वराचो शिराप आसतलो. खोटेपण आदर्शात आनी सर्वेश्वराक पाट वळशात जाल्यार तुमचेर निर्भाग येतले. अडचणीक सांपडोन तुमी घुस्पतल्यात आनी तुमचे निसंटण जातले. तुमचेर तो जिनोस्वार पिडा धाडटलो आनी ज्या गांवांत भितर सरचे आसा थंय तुमचे मदलो एकलोय जीव उरचो ना. तुमकां वशाची पिडा लागतली, तुमचे आंग सुस्तले आनी जोर येतलो आनी तो तुमकां पावस घालचो ना. सगळें सुकोन वेता तसले वारें धाडटलो आनी पावसा विरे तुमची जमीन लोखणां परी घट जातली. पावसाचे बदलेक धुल्लेची रेवेची तुफानां, सँड स्टॉर्म्स, डस्ट स्टॉर्म्स उपरासून सगळें इबाड जातले. ही खास हे मांदामेंत पाळिनान तांकां आसा. मांदामेंताची म्हजी बेपरवा करशात जाल्यार हे आनी पाळले जाल्यार हाचे ऑपोजीट. जें कितें सांगलां ताचे ब्लेसिंग्स सगळ्या सृश्टी पिकावळीचेर हाचेर ताचेर. आमकां हे मांदामेंताचेर विसर पडना जावपाकूय देवान उपायूय आमकां सुचयला. ह्याच पुस्तकान ड्युट्रॉनॉमी 6 दुसरे सुमोर्तीच्या पुस्तकान 6 उतरां 6 ती 9 वळी. हांव फॉर्मायता ती उतरां काळजान कोसळून दवर आनी घरांत विसव घेतना भायर भितर सरतना न्हिदतना आनी उठतना ही उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकयतलोय आनी भोवून भोवून तांची खबर करतलोय. ती उतरां तुज्या हाताक खुणां कशी बांदतलोय आनी तुज्या कपलार एक कोपेल कशें घालतलोय. तुज्या घराच्या कवडांचेर, दारांचेर आनी दारवट्याचेर ती बरोवन दवर. भायर भितर सरतना तुजी नदर ताचेर पडटली. हे 10 मांदामेंत एके भाशेन दोनी देव सांगता हें तर तुजे नदरेक पडटलें आनी तूं कांयच्या कांयपणां करचो ना. तूं हे हाची बेपरवा करचो ना. ह्या मांदामेंताची हें सगळें तुवें केलें जाल्यार नदरेक पडपाक होय उपाय सांगला. आमच्या घरांनी हे मांदामेंत म्हणटा ते आमी लॅमिनेट करून वारांत ओलतारी मोरकार आलतार आशेन आमी दवरले ओरातुरी सकल जाल्यार चड फायद्याचे जातले. भायर भितर सरतना कशें जियोंक जाय, कितें करूंक जाय तें भायर भितर सरता. हांव भायर वयतां फुटींगपणां करचो ना, हांव चोरी लबाडी करचो ना, हांव कोणाचें नांव इबाड करचो ना. हें तूं मनान दवर. कित्याक हांगासर आसा पेल्याच्या जिवाक मान दिवचो, चोरी करची न्हय, फुटी गोवाय दिवची न्हय, आशा धरची न्हय, वडिलांक आवय बापायक मान दिवचो. ही उतरां जर तुज्या घरांत आसात जाल्यार सगल्यो वस्तू आसा ह्यो घालया आयच्या दिसा. नाल्यार आयज होय ह्या दिसांनी आमी नियाळना तें उदक कशें व्हांवून वयतलें ताचें उदक घालून सोडया नाका. ही खर शिटकावणी देवाची आसा. आयज आमच्या संवसाराचेर हें खरग आयलां तें पळयलें जाल्यार हें कितें देवान सांगलां पाळिना तांकां तेंच आमकां दिश्टी पडटा. कसल्यो कसल्यो पिडा उत्पन्न जायत आसा. पूण आमी सुदरना, आमी लायनीचेर येयना. कित्याक हाची बेपरवा करून जियेता. कित्याक आमकां देव म्हणटा तो आजून खबर ना कोण तो. पयलोच मांदामेंत हो देवाचो. हे मांदामेंत देवान दिल्यात आमच्या बऱ्याक. जेजून लेगून सांगलां तुमी वायटोवी जावनूय तुमच्या भुरग्यांक बरें दिवंक जाणां जाल्यार सुर्गीचो बाप ताचेवन कितले दुप्पटीन तो तुमकां दिवचो ना. ही जेजूचें उतर. म्हणटकूच हें आमकां बांदून घालपाक मांदामेंत आमकां आमचो फ्रिडम काडून उडोवपाक ते दिवंक ना. आमकां खरो मारूक दाखोवपाक ताची भुरगीं कशीं जियोवपाक ते दिल्यात. ह्या खातीर पयली सुवातेर आमकां वळोवंक आसूं म्हजो देव कोण, हू इज युअर गॉड. देवान दिल्या म्हटल्या मांदामेंत आमी नियाळल्यात 10 दीस. हू इज युअर गॉड. तुजो देव कोण, तुजी गिरेस्तकाय. तुजो देव कोण, तुजी सुरोपाय. तुजो देव कोण, तुजी जाणवाय बुदवंतकाय. तुजो देव कोण, तुजी हुशारकाय. ह्यो सगल्यो वस्तू ना जातल्यो. तुजी सुरोपाय घेवन तूं बावलो बोडाय मारून दवरलो हांव सुंदर दिसता, आय एम हँडसम, आय एम ब्युटिफूल. थोड्या दिसांनी ताका मिरयो पडटल्यो तोंडाक. मागीर कितलेंय फेर मार तूं तापय आनी त्यो मिरयो मागीर सारक्यो जायना पोल्याच्यो. त्यो मिरयो पडल्यार हातीक पोल्याक त्यो तश्योच आसतल्यो. कितलेंय फेर मार मागीर तापोवन
त्या खातीर चडूय आमी उडया नाका आनी ह्या वस्तूंक आमी देव करया नाका. आमी दादोसकायेन आमचे गिरेस्तकाय सोदया, गिरेस्तकायेन दादोसकाय आमी सोदया. हेंच आमचें आयज चुकलां. ह्या वस्तूंक आमी देव केला आनी हाचे मागीर आमकां कितें कोत्ता खबर ना. हांव एके गाडयेन कोण म्हाका ब्लेसिंगाक बरोवंक आयिल्लो, ताणें कोणाक तरी धाडलेलो एका गांवांत, आनी थंय डॅशबोर्डाचेर कितल्योच मुर्त्यो आसा कोणाच्यो. जेजूय आसा थंयचोर, 4-5 देव खंयचे तरी वाकराळ विकराळ मिशयाळे. आनी हांवें म्हणलें ही गाडी कोणाची रे? फादर ती कोणाची फ्रेंडाची हाडल्या. कित्याक म्हणना हें डेकोरेशन तुवें केलां जाय त्या देवाचें. तो म्हाका सांगता ना फादर देव सगळे एकूच न्हय. ही आमची मेंटालिटी जाली. देव एकूच न्हय सगळे देव एक न्हय, देव एकूच. गॉड इज वन. देर आर नॉट मेनी गॉड्स. हो आमचो समज जाला. देर मे बी डिफरंट वेज टू गो टू गॉड. वेगवेगळे वाटो आसत घडये, पूण 100 देव ना. ही ग्रीक फिलॉसॉफी जाली, रोमन फिलॉसॉफी आदली, तेंचे खूब देव आसले. आमकां जेजू क्रिस्तान देवान बोगोर प्रवाद्यांक धाडून आपूण तो म्हणून उगडास केला. आनी ह्याच खातीर उतरां बरोवन तुज्या दारांचेर, कवडांचेर, झाडांचेर ताचेर घाल. दिश्टीक पडपाक तूं भायर सोदतना, घरांतलो भितर सोदतना उलोवपाक मागीर गरज ना. भुरग्यां लागीं हें करूंक जाय, तें करूंक जाय, बोट दाखय. हांगासर तुजें बरयल्लें आसा. आमी जायतीं कोटेशनां ओंटीचेर घालता. मांदामेंत घालया घरांत, जेवता थंयसर. दुसऱ्याचो जीव काडप म्हळ्यार गॉसिपींग, तें घाल. कोणाचें कितें उलयता बाबा दुसऱ्याचो मान दिवं, हांगासर तूं फेत काडटा. त्या खातीर खऱ्या देवाची वळख ना जाली म्हणटकूच ह्यो सगल्यो कांय न्हू कश्यो आमकां लायट वी आर टेकिंग लायटली. हांव कोण एकलो पाद्री म्हणटालो, हांव कॅथोलिसिजम क्रिस्टियनिटी इज नॉट अ फन. फकाणां न्हय तें. शिकवण पडपाक तितलें कांयचे कांयपणां करपाक आनी जायते फावट हेंच जाता. वी आर मेकिंग फन ऑफ आवर रिलीजन. आमीच कोत्ता, दुसरे आमकां आसतात. आनी एक आयज विशय आमी घेतला, बरे गोवाय जेजूचे आमी जावं सायबीण मानशी देख घेवन. आयज कितलें वांकडे आमकां समाजान ह्या माध्यमाचेर, सोशियल मिडियाचेर वायटूच आमकां दिसान दीस वायट दिश्टी पडटा. आचें ताचें कोलसांव देंवप, आचें ताचें वयर काडप, वॉट्सॅपाचेर आचें ताचें वायट घालप, वायट प्रचार. आनी ताका कित्याक मागीर तें केलें म्हणटा व्ह्यूज मेळटात, आनी कितें शॅर कोत्ता कोण, आनी कितें आका ताका मागीर धाडटात. लायक्स, व्ह्यूज ते मेळपाक कितेंय करूं. ल्हान भुरग्यांक लेगून आमी कांतारां कसलींय म्हणूंक लायता. आका तास ताका तास खोडी काडून काडून आमी सुदरतले, संवसार सुदरतलो. एक मनीस वायट कोत्ता ताजे तूं ही उतरां घालताय वॉट्सॅपाचेर, हाचेर, ह्या मिडियाचेर, आख्ख्या कुटुंबाक मनस्ताप ताच्या. तो एकलो वायट. तो कितें फटयता, नागयता, चोदता, पूण आख्खे फॅमिलीक तूं भितर घालता. एक मनीस कितलोय सांगल्यार सोदरो ना. त्या मनशाक पोत्तें सांगोन आनी असलीं कांतारां आनी कितें करून तें सारकें जायना. जेजून लेगून सांगलां, सांगून तर तो 2-4 फावटी आयकोना. तो ओन बावार्थी म्हूण समज. आमी मागोना असल्या खातीर. आमी फकत हेचेर घालप, ताचेर घालप आनी व्ह्यूज येतात, मागीर शॅर आनी कांतार. ल्हान भुरग्यांक कसलें कितें. ह्यो सदांच असल्यो नकारात्मक वस्तू करून असल्या वातावरणान आमी सगळें चिंतपूच नेगेटीव. पॉझिटिव्ह म्हणटात तें कांय दिश्टी पडना, सगळें नेगेटीव. एका मनशाची एक वायट खबर घालप म्हळ्यार तो आख्खा संवसार पळयता. ही मिडिया आतांची फास्ट. आतां हांगासर एक नाका जाल्लें कितेंय बरय, आमी कितें घालचे आदीं 10 वा 100 फावटी चिंतूंक जाय. दिसाच्या दिसा आमी एक खून करता, तो एक जाला तशी व्हडले आमी करता. हो दिसाच्या दिसा एकामेकाचो खून करून आमी जियेता. सायबीण मायन कोणाचें नांव वाऱ्यार घालूंक ना. शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां. त्या घराक लॉजीक सांपडली, आसूंक ना. आमी आयज कोण सांपडटा कसलोय हाका जाल्यार आमी हांसपाक पळयता. टॉपीक मेवलो आमकां, हाचें बरें जालें आनी चाळोवन घालप. चाळोवन घालपाचें आमी गोवाय जावचें ना. आमी खंयचो समजीकाय करपाक, मिठायर घालपाक आनी नाका जाल्लें करपाक, तांचे फाटल्यान तांकां सपोर्ट करपाक न्हय, तांकां कुशीन करपाक.
आनी दुसऱ्याचे गिरेस्तकायेचो आनी चोरयेचो हाचो ताचो आमी देवान सांगलां हें हांव तांकां कोत्तलो तांचे संस्थेचे संस्थे कोण कितें वायट कोत्ता ताचें कितें बरें जालां संस्थीक ताचें केन्ना तरी बरें जाल्लें तुमी पळयलां केन्नाच तें बरें जायना त्या मनशां खातीर आमी मागूंक चड गरज ह्यो वस्तू करून सदांच तेंच वांकडें उलय वांकडें बरय वांकडें गावून तांचें कित्या कितेंय कर हें आमी सोडया हे क्रिस्तांवांक हें सबन आनी आमकां उदीक करून कित्याक हो सगळो संवसार पळयता आनी केन्नाय ते कॉमेंट्स घालता थोड्यांचेर सोंसपाचें न्हय ते हे क्रिस्तांवांक जाल्यार आमकां मातूय हितूंतल्यान गोवाय जायना आमी आनी हे कितें नियाळ केला हे मांदामेक म्हणटा ते वी आर मेकिंग मॉकरी आनी ती केली जाल्यार शिराप आसा ते वाचून दाखयल्यात आनी ते पाळले जाल्यार ब्लेसिंग्स दुसऱ्यांच्या हाची आमी जोडट्यो करया नाका आनी दुसऱ्यांचे आमी व्हडलें घेवन आमी बसया नाका कित्याक आमकां 39 आमकां साम इस्तोत्र सांगता कोणूय कित्याक कितें कोत्ता तांचे देर ग्रेव्स आर देर होम्स फॉर एवर तांचे फोणूच तांचें घर there they stay for all time though they once had lands of their own old property घेतल्यो हें घेतलें तें घेतलें तें 6x3 feet तितलोच जागो तेंचो तें फॉर एवर आमकां बायबल सांगता बायबल तर नीट करता हांव तांची जोड्याच्या पयल्या वाचपांत आमी सिराकाच्या पुस्तकान हांव तें पळयतां देवाची दिश्ट आमचे ओन पावरफुल इतली सुर्यावन 100,000 पटीन पावरफुल म्हूण आमकां जेरेमियास प्रवादी सांगता म्हजी नदर वचकत आमची मनशाची नदर वच आमकां कितें नदरेक दिसलें आमी तें घालता तें वायटूच म्हणटा देव कितें म्हणटा हांव पळयता न्हू ताका हांव ताचो हिशोब घेतलो आमी एकामेकाचो हिशोब घालपाक घेवपाक एकामेकाचें कॉल्सांव दिवपाक आमी वचलो वावर हो कोमयाचो वावर कोमयो आमी जाणा रस्त्यार बरें तें शेण दुवर कोत्ते रस्त्याचेर शेण बेणा पयरूच खंय तरी वयतालो शेण सारकें पिसडून उडयलां कोमयांनी आनी सोदतात भितर कितें हें करप म्हळ्यार हो कोमयाचो वावर आमी कोमयो न्हय आमी जेजूचे शिश फाटलावदार आमी गोवाय कोणाचें खंय बरें जाता थंय बरें आयज मनशांक गरज आसा मोगाची 2 बऱ्या उतरांची कित्याक कितें वॉट्सॅपाचेर हाचेर ताचेर खबरो घालून दुसऱ्याचे सोकला घालून कोण सोकला पडून तुजो रिस्पेद वयता आनी तुजी लायकी तूं दाखयता तुजें लेवल कितें पळय तें ही फेस्तां समयार ही फेस्तां जातात नव्यानां जातात ती आमच्या ताचो बरो आमी उपयोग करुया आमी कितें कोत्ता तें पळयल्यार सर्गीच्या आवयक बरें दिसतलें जेजूक बरें दिसतलें जेजूच्या मार्गान आमी आसाव हें आमी पळोवया आमी आमचो धर्म सांबाळटा आमच्या धर्मा प्रमाणे आमी नांव हाडटा धर्माक दोगरा आनीक सकयल घालता एक दोग जाण वायट करता तांचें उस्तून भुरग्यांकूय वायट फकत वायट उस्तुपाचें जाता आनी आमचें तापपाचें खाणी भर तापून मुठभर कोणाचें उस्तूंक भोंवप दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकान 9 आमकां बरें सांगता दानियल होय सायबा आमी चूक केल्या आमी वायट केलां तुज्या प्रवाद्यांचें आमी आयकूंक ना तांच्या सांगण्याची बेपरवा केल्या आमकां बोगस सायबा दुसऱ्यांचें काडून उस्तूंक भोंवता तेन्ना आमचेर नदर घालूंक आमी चुकता आनी आमी थंयच रावता आनी हें चलता मागीर आतां भुरग्यान म्हणटा फादर मीस केन्ना जातलें मीस सुरू जावच्या आदीं पयलें कुमसार जावया वयल्यान इगूत हें सॅनिटायझेशन करुया कोसियासाचें काळजाचें मनाचें हें पयलें जावंक जाय सॅनिटायझेशन हें निर्जंतुकीकरण पयलें मागीर मिसां केन्ना सुरू आमी सुदारल्या फ्रॉम मार्च टील नाव कितें तरी बदलावण जाल्या अदीक आमी वायट जाल्या जिवितान इतलीं वर्सां जालीं कितले मांदामेत आमी सांबाळल्यात पाळल्यात आयच्या दिसा ह्या फेस्ता समोर नियाळ केला जाल्यार फाटल्या दिसांनी मांदामेताचेर आमच्या घरांत ते घालया आमच्या कवरांचेर दारांचेर बरोवया भुरग्यां लागीं मागीर उलोवपाची गरज ना बोट दाखय भुरगीं कितें सुपेस उलयतात बोट दाखय आवय बापायक वडिलांक मान दिवचो कोणाचें कितें उलयतात वांकडें रेस्पेद दिवचो दुसऱ्यांच्या जिवाक हें दाखय तकटे मारल्यार पुरो ती उतरां उलय कोण उलयता त्यो देवाची चॅलेंज करूंक जायना त्या खातीर मागुया आयच्या दिसा फेस्ता समयार ही सुरगी ती आमकां केन्ना सोडची ना आमच्या सांगाता सदांच आसतली आमच्या पाप सायबाक भागीवंत केलो आख्खें जिवीत भर जियेलो
ल्हान 9 वर्सांचे पिरायेर अनाथ कसो आवयक पुरकी जाल्लो, हे आवयन ताका सांबाळलो, पाप साहेब गेलो, भाग्यवंत जालो. असलें आमचें जिवीत. असल्या बोरवांच्यान हे सर्गीच्या आवयशीन आमी वचुया. तिका माय म्हूण आमकां उलो मारूंक आमकां मागीर शक्ती जातली, ना जाल्यार ती फकाणां जातली, बोकरी जातली. Sorgince candita Gesù somi, mogan svikar koryata kami, bhaktin akashevuya, shantin tace chuluya, शुभ खबर प्रासरूया, हीनताचो जावन जियोया. ये जेजू ये दुर्बळ्या काळजांतूं ये, भावार्थ जीव दवरूंक तूं ये, मोगा दिवो पेटूंक तूं ये. पास्कां जेवण वाडटा जेजू सोमी, मोगान एकवटान सर्व जेवया आमी. खुरीस आमचो घेवया, पाटलावताचो करुया, प्रतिरूप ताची जावया, गोवाय जावन जियोया. ये जेजू ये दुर्बळ्या काळजांतूं ये, भावार्थ जीव दवरूंक तूं ये, मोगा दिवो पेटूंक तूं ये. हीच भावना आमची करून हे आमची सुर्गीची आवयची परब चालू दवरुया. उबी रावया आनी आमचो भावार्थ ह्या वेळार उचारुया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंखवार मरेताय जल्मलो, पोंच पिलाकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला, तुयें जिव्यान मेल्ल्यांची मोजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकाचे बक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमची गरजो मागणी दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी मारेची देख घेवन देखीवंत प्रवादी जावंक देवाचो आदार मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी आपल्या बवऱ्या वावलांतल्यान जेजूक साक्षी दिवंक पावंक तांचे पासत मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. बोरवसाचे सायबिणीचो आशिर्वाद आमचेर सगल्यांचेर फांकूंक देवाची मोजत मागुया. आमची मागणी आयकून घे बापा. आमकां सोर भासांचे पिडेंतली निवार म्हूण
मारेचे मोजोतीन बापा लागीं मागुया. आमचे बापले आयकून घे बापा. भोव मोगाळ बापा, तुजी समोर तुवें दिल्ले उपदेश बरे भाशेन पाळून आयज आमकां सांत पावलोन उगडास केला. जियेता तो हांव न्हय पूण जेजू. जियेता हांव जाल्यार ताचे खातीर आमी जियेता. असलेंच आमचें जिवीत हे उपदेश तुजे बरे भाशेन सांबाळून ह्या उपदेशांची आपुरबाय करून ते आमच्या भुरग्यांक बरे भाशेन आमी शिकोवंक सांटे पावलाक ते आमच्या जिवितान घालोवंक आनी हे भाशेन जियेता ते आमी न्हय पूण जेजू आमचे भितर जियेता म्हूण आमी दाखोवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या आसूं ह्या वरवीं. आमेन. दाना तोयारे वेळार गीत गावया. C16 पेज नंबर 35. दुंपाचो जसो पोडमोड. म्हज्या बाबणीनो म्हणजे तुमचें बळीदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोबीच्या आदवाक सोर्वीस पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी येता जल्म घेताना तिच्या आंकवार फोंडी पाडूंक ना पूण पवित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा स्वयंभा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची बेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या आसूं ह्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं. आमची काहळ जावं पारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. हे परबे समयार बरवाशाचे मायेक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी कीर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची वळवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुझ्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशी देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दरबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटा.
तांचे सांगाते आमचे ताळे मिळून आनंदान आम्ही तुझी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपले कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेशी आदी ताणे उडो घेतलो तो कादीन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोळे. हो तुमी सोमेस घेयात आनी खाया. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी शेवण जातोस ताणे काल्स घेतली. तो कांदोफ्यान दिन वाहसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोळे. तुमी सोमेस्त घेयात आनी कातले हे पियात. ही मोशा रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कोरा राचेयी रगत. पातकांचेही बोक्षणी मिळच्याक तुमचेही पासत आनीक सोमेस्त मनशा पासत तेई वारोतले. एई मोशा उगडासा कोरा. बावार्थाचो गूट गाऊया. Sumyak Jesu ami ondokakau ami hekau sitle piekau itle kau tipu boy bawa Yesus ami tuje moron Golgotha. बापा
बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमाचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोटसोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. किरीत भाशेन सगल्या आमच्या चिंचोणकार भावां भयणांची जावं तीं घरांनी आसात, पिडेंत आसात, हॉस्पिटलांनी आसात, भायल्या देशांत वावुरतात, सगल्यांची दया कर. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन सुजे, भाग्योन धर्मदुता, सांत सुजेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आयचें पयलें वाचप सिराकाच्या पुस्तकांतलें बरें संदेश आमकां दिला. सूड घेतल्याचो हांवूय सूड घेतलो, रिवेंज हांवूय घेतलो, जो दुसऱ्याचो सूड घेता ताचो. तूं मरतलोय, तूं कुसतलोय म्हूण उगडास दर निमाण्या दिसांचो ह्या पुस्तकां ह्या वाचपांत आमी आयकलां, नियाळ्ळां. आमचें संवसारी जिवीत असलें कुसपाचें, पिड्यार जावपाचें, त्या खातीर सासणीक जिविताक आमी कितें तरी बरें करूंक जाय आनी बरें करतले हांव जाल्यार हे सुमोर देवाची बरे भाशेन जियोवन जेजूच्या गोवाय कशें जावन हेंच करून आमचें जिवीत एका दिसा ह्याच जेजूच्या राज्यान सुरक्षीत आसूंक मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वराचो वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थ काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरो वांशान वतरेकता तर आमकां तुज्या उदारकाक लोतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदा काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संसाराचे पाप काटोले. आमची काकूत कोर
देवाची शिली देवाची शिली संसाराची पाप काटुली आमची काकून देवाची शिली संसाराचे पाप काटुली आमकां शांती दी शांती दी ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत आंकवार मारये थंय जल्मलो जी देवाची खुशी करून जियेली दुसऱ्यांचो मान आबरू राखलो सांबाळलो मजत केली आपल्या आवयचे शेगूण घेवन जियेल्लो जेजुओ ताचेच भाशेन आमी जावं आनी ताका गोवाय दिवंक आपयली सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजू सोवें पोवीत एक वोट म्हज्या मोगाला जेजू तूं भोव पोवीत संस्कारांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता हांव सगळ्या वस्तू परस तुजो अदीक मोग कोत्ता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत आनी काळजांत घेवंक ओतरेकता तुका म्हज्या भोव पोवीत संस्कारा रुपान घेवंक जायना देखून आत्मीक रुपान म्हज्या काळजांत ये तूं म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या वरवीं हांव तुका वेगोयता आनी म्हाकाच पोरणी तुका एकवटायता तुजे सोरचिलो वेगळो सोरूंक म्हाका कदींच निर्मू नाका आमेन Dominus tecum
प्रार्थुया. कोनवळ्या बापा भाग्यवंत आंकवार मारयेक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान आमी तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची जेजूची भोक्तीपणी चाकरी करूंक ताची शिकवण पाडूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. म्हज्या अपुर्बायेच्या भाव भयणीनो, खरेंच म्हाका कुशालकाय भोगता आनी कुशालकाय न्हूच बेश्टी पूण बरोवशाची कुशालकाय आनीच बरोवशाची कुशालकाय सगळ्या म्हज्या चिंचोणकार भाव भयणांक हांव येता. जें कितें घडलें जेजूची जाल्या भाशेन इतिहासीक मोग जेजूक मात्तूच आखी पवित्र सभा भोंवन जाली आनी जेजूचे कांय पाटलावदार इगोजेची दारां बंद करून भिरांतीक लागून मागणें कुत्ताले. बरोशान बोललेले पूण तरी आसतना ताचो मोग सगल्याक थारलो. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, चिंचोणचे फिरगोजेची दारां बंद जालीं. ही अकस्मात गंभीर पिडा येवन सगळ्या संवसाराची काळजां आनी दारां बंद आसात. पूण देवाची दारां बंद रावंक नात. हो आवाज मोगाचो, हो आवाज बरोवशाचे मायेचो हे मंदिरांतल्यान भायर पावलो आनी मनशांनी दिल्ली दिसणी दुर्दिसणी हो सगळो इलेक्ट्रॉनीक वावर जो चिंचोणचे फिरगोजेन फावो केला आमच्या सर्वय वांगड्यांनी आनी आवाज हो मोग सगळ्या संवसाराक तांणी वितरायला. जायते जबाब, जायत्यो चिटी, जायत्यो मेसेज्यो आमकां पावल्यो. न्यूझीलंड युएसएतान आमी पाटलाव कुत्तांव आमच्या फेस्ताचो मोग आसूं दी. संतोसाय कुशालकाय दिसली तर मायेचो मोग कोणाच्यान बंद करूंक जायना. हें आयज सिद्ध जाता. आयज देवाचें उतर ह्या मंदिरांतान जें परगट जालां, मंदिरान मनशां नासलीं पूण हजार मनशांनी देवाचो आंकवार सायबिणीच्या पुताचो आवाज आयकलो. आमकां सगळ्यांक आनंदाय जाता. आनी ह्या काळजां उमाळ्यांनी बोललेलीं आमची काळजां म्हज्या पादकुराच्या नांवान, म्हज्या पादकोपलांच्या नांवान, म्हज्या फाब्रिकाच्या मोडेरांच्या वतींतल्यान आमचे पॅरीश कावन्सिल तुमकां सगल्यांक, आमच्या चिंचोणच्या फिरगोजकारांक जीं गांवांनी आसात, आखे संवसार शिंपडलेलीं आसात, तुमकां कुशालबरीत बरोशान बोललेली ही पवित्र पोरसां हांव आवडेतां. देवान तुमचेर बेसांव घालचें. ही कोवीड पिडा जिणें जायते गिरासले, जायते पिडेन आसात, ही पिडा पयस सरची, ही दारां उगडची आनी एक्के मनशाकूळ मोगान बरोशान जावचें हे म्हजे काळजांतले उमाळे आनी म्हजे अंतरेक बोश फेसीस तुमकां सगल्यांक आवडेता. हांव ह्या वेळार दिनवासूंक सोदतां, जर तर म्हजीं उतरां चुकतेलीं सर्वय आमच्या चिंचोणकारांक तुमच्या मागण्याचो आनी हेर तुमचो आदार सदांच फावो जाला. हांव म्हज्या फाब्रिकाच्या वांगड्यांक करीत दिनवासतां, जाणी आज जाले उतरां जालीं आनी हो समारोम उडता बरीत करपाक आनी सगल्यांक पावसो करपाक खूब भावुरले. म्हजे सलाम आनी दिनवास. म्हजे पादकूर जोयस आयज आमचे मदें ना,
त्रेस्तांताचें काळीज हांगासर आसा जे हांगासर यादनी कायले देवाचें उतर तांणी परगुटना आनी आयज फादर मोजिनीस खरेंच काळजांतल्यान हे उद्गार सर्गींच्या आवयचे वितरायल्यात जावं हेर हांगासर पाद्री जे आयल्यात ताकाय हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळे आमचे साक्रिस्तीन जावं भायर भितर बरे मनान बरे काळजान वावुरले जावं हो ग्रोटो सायब मायचो हो ट्रेडिशनल परंपरीक ग्रोटो थंयसरूय एक दीस मनोवपाक जायते लोक हांगासर येतात जावं हेर पंचायतींतले मेंबर जावं सगळे ही परब जावन आसा चिंचोणकाराचे एकवटाची मोगाची बुन्याद एकूट चडचो वाडचो सायबीणच्या आदारान जें कितें आमकां मोडटा ती दारां आमी उगडची आनी शांती बोगसण्याची दारां उगडून हो आमचो चिंचोणचो गांव मोगाचो बरोशें जावंक म्हजे अंतरेकारे मागणी हेंच म्हजे बरोबर म्हजे पादकूर आनी गांवचे सगळे पाद्री फाब्रिकाचे मेंबर तुमकां आवडटात बोश वेसीस हांवूय संदी घेता तुमच्या विगाराक दिनवासूंक आनी ही सगळी मांडावळ तुमी ताचे बरोबर केल्ल्याक तुमकांय विगारा बरोबर तुमच्या पातकुरांक फादर आनी तुमचो गांवचो फादर आसा ताकाय फेस्ताची परबी आनी तुमकां आनी अदीक करून हे विवच हे मिसाची भेट पयल्या वो पळयतात तांकांय म्हजी परबी आनी सर्गीच्या आवयची शुभां बेसांवां तुमचे आवडे तुमची मागणी तिच्या कानार पडोवंक आनी तिणें आपल्या पुताशीन घालून जशें शुभ वर्तमानांत आयकलां ते भशेन तांकां सरोना कितेंय कोर हें सर्गीची आवय आमकां कोत्तेली हो बोरवांसो आमी दवरुया आनी ह्याच बोरवांशान हे सर्गीची आवयची भोक्ती आनी मान आमचो जिवितांत चडत आनी वाडत वचो म्हूण मागुया. मुगाळ म्हज्या फिरगोजकारांनो आनी भाव भयणींनो लाती भाशेन म्हणिल्लें आसा quis cantat bis orat quem canta ora duas vezes कोण गीत गायता तो दोन पावटी रोजार कोत्ता आनी आमच्या संगीत पंगडान जें वाजयलां आनी कांतार केलां तें दोन पावटी देवा लागीं मागलां म्हणून आमचो सोबीत संगीत पंगड देवाक वाखाणला दुपेट पावटी ताकाय म्हजे नमस्कार तांकां दिनवास आनी तांचेर जाय ती देवाची कृपा आमी मागता. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन. वचून येयात जेजूचे सर्गीच्या आवयच्या पुताचे बरे गोवाय कशे जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत गाऊया T37 पेज नंबर 219. Akvar mare kamchi sagati kauya Rani sorgaveli kalsantan boduya No man, no man, no man Marie No man, no man, no man Subit suntorani man bo man diuya ekastalia pika somes vakaluya no man no man no man Marie no man no man no man बोरवंशाचे माये आमचे खातीर विनंती को Cristan basayla te amka fawo saucha
प्रार्थोया. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, आमी तुझी भुरगीं आमच्या पातकांचे बोगसोणे मागतांव. आमच्या कोरण्यांनी तुका मानूंक आमकां तांक ना देखून तुझ्या पुता आमच्या सोमया जेजूच्या आवयचे विनवणेन आमकां सोडवण मेळो. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. शेवटाक गीत गावया. T23 पेज नंबर 214 माये काकुतीन गे बोललोली. Sorga